हांव डॉक्टर संगीता केळुस्कर, मेडिकल ऑफिसर इन्चार्ज फ्रॉम PSC बेतकी. हे आता व्हायरल जाला तें एक आमचे कडेन पेशंट आयिल्लो 14 तारखेक 14 ऑगस्ट अरावंड 12 सुमार दीपक साहू म्हणून 16 वर्साचो तरणाटो फ्रॉम देवळाई खांडोळा आनी आमचे कडेन तो आयलो तेन्ना आमच्या ड्युटी डॉक्टरा कडेन कॅज्युअल्टीन आयलो तेन्ना ताजो हिस्ट्री आशिल्लें विथ अ फिवर विथ वॉमिटींग आनी एबडॉमिनल पेन आनी फिवर आशिल्लो 3 दिसाचो फिवर आशिल्लो आनी ताणें आपल्या बरोबर भायल्यान म्हणजे प्रायवेट लॅबांतल्यान NS1 सस्पेक्टेड NS1 पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आशिल्लो ताजे कडेन तो पॉझिटिव्ह दाखयतालो सस्पेक्टेड NS1 डेंगी पॉझिटिव्ह अलॉंग विथ प्लेटलेट्स ताजे 62,000 दाखयताले फ्रॉम प्रायवेट लॅब आशिल्ले. सो जेन्ना आमचे ड्युटी डॉक्टरान ताका तपासलो ताका BP प्रेशर बीन सगळें नॉर्मल आशिल्लें बट बिकॉज तो वॉमिटींग करतालो उलटी जाताली म्हणून ताका सर आनी इंजेक्शन्स दिले उलटेचे आनी सर लायलो आनी आमी आमच्या तर्फे आमच्या लॅबान कंप्लीट हिमोग्राम टेस्ट केलो. तातूंत आमकां प्लेटलेट अरावंड 31,000 मेळ्ळे. सो आमी आनी वेळ वगडूंक ना. सो रोखडे विथ द पायन विथ द सर बीन लावन ताका रोखडो विथीन 1.5 वरां भितर 1.5 ते 2 वरां भितर आमी ताका GMC रिफर केलो. कित्याक आतां पावसाचे दीस चालू आसा म्हणून न्ही सगल्या कडेन उदक सांचून रावता आनी आमकां एक डेंगी मलेरिया केसीस जावं शकता. सो आतां हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता अगर कोणाक जोर आसा 3 दिसाकून वयर तांच्यांनी वेळ न वगडायता हांगा बेतकी PSCक येवन सगळे टेस्ट आपले करून घेवपाचे कित्याक हे टेस्ट सगळे फ्री आसा आनी आमी केन्नाय करतात. सो हे टेस्ट वेळ टायम वेस्ट करनासतना टेस्ट करून घेवपाचे. आनी हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक अगर खंय साचिल्लें उदक आसा कळ्ळें व्हांवना उदक कित्याक त्या उदकान जराई जावपाचे चान्सीस चड आसता. सो ते सगळें साफ करपाचें. इवन सेप्टीक टँक जर लीक जाता कितें जाता जाल्यार तें मातशें रिपेर करून घेवपाचें हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता. कित्याक असल्या उदकान नाल्यार बऱ्या उदकान जराळ तांतयां घालूं शकता. आतां आमचे सेंटराचे लोक सदांच फिल्डान आसता आनी ते तांकां अवेरनस दिता आनी सगल्यांक साफ करपाक मदत करता. इवन पंचायत आमचे बरोबर काम करता आनी क्लेनलीनस ड्रायव ते चालूच आसा. तशेंच अगर केस जाता कितें आमकां जर सस्पेक्टेड केसीस मेळटा कसल्यो बी मलेरियाचे डेंगीचे स्पेशली जर सस्पेक्टेड केसीस मेळटा जाल्यार आमी वचून थंय फॉगिंग करता. म्हणल्यार तातूंत फॉगिंगान कितें जाता फक्त जराळ मरूं शकता बट अगर ती जराळ तांतयां जर साठिल्ल्या उदकान घालता जाल्यार तें उदक आमी क्लियर करपाची कोशिश करपाचें आनी सगळें क्लीन दवरपाचें. इवन घरांतलें उदक आसा किचनांतलें तें सगळें धांपून दवरपाचें आनी 7-7 दिसांनी सगळीं ड्रमां वगैरा क्लीन करपाची कित्याक ह्यो जराळी बऱ्या उदकान तांतयां घालतात आनी किचनांतलें उदक जर ओपन आसा जाल्यार तातूंत तांतयां घालून सायडीक ती दसून रावता. सो 7-7 दिसांनी सगळे ड्रमां क्लीन करून काडपाची. अशें केल्ल्या कारणान अशें आमच्यो जराई जावपाक शकना. सो आनी अगर कितें त्रास जाता कितें जाता बेटर टायम वेस्ट करनासतना बेतकी येवन सगळे टेस्ट करून घेवपाचें.